सेरुला कम्युनिदादाची वेंचणूक बॅलट पेपरावरी घेवपाचो आदेश उच्च न्यायालयान दिलेलो आसा। सेरुला कम्युनिदाद वेंचणुकेत काय वेंचणुकेत घोळ जावचो न्हय ह्या खातीर सेरुला गांवकारांचो एकवटाच्या सदस्यांनी वेंचणूक प्रक्रियेबाबत उच्च न्यायालयात याचिका दाखल केल्ली। तशें न जाता कारण सेरुला कम्युनिदाद ही व्हडली कम्युनिदाद, कांय न्ही म्हणल्यार हजाराच्या वयर वोटर जे आसा ते प्रेजेंट आसता आनी हांगा मिसमॅनेजमेंट जावंक शकता म्हणून आमी सांगिल्लें की बॅलटाचेर जावचें। तो मुद्दो आमी घेवन आमी हायकोर्टान गेल्ले, रीट घाल्ली आनी ताचो निकाल जो आसा तो दिल्लो आसा की इमिजिएटली फर्स्ट म्हणजे आमकां मेळ्ळा ते इमिजिएटली वोटर लिस्ट दिवचें, ते फाल्यां तांच्यांनी सर्टिफायड वोटर लिस्ट आमकां फाल्यां मेळटा एज पर द कोर्ट ऑर्डर। सेकंड आमी जे बॅलट मागला ताचेरूय तांणी सांगलें की 2019 अशेंच इलेक्शन जाल्लें सेरुलाचें, त्या वेळार खूब वाद जाल्लो, झगडी जाल्ली आनी इलेक्शन डिसरप्ट जाल्लें। सेरुला कम्युनिटीन सुद्दां यंदा बॅलट पेपराचेर इलेक्शन जातलें ही एक खुशखबरी आसा। सगळ्या गांवकारांची मागणी आसली, आज ही मागणी खऱ्या रुपान एक्चुअली प्रत्यक्षान घडटा आनी लोक म्हाका दिसता जे इलेक्शनाक येताले त्याच्या पेक्षा चड येतले ह्या वेळा आनी चड लोकांनी येवचें, कारण लोकांक हात वयर करून इलेक्शन आवडनासलें। आतां बॅलट पेपराचेर इलेक्शन जातलें, डिसेंट गांवकार आसा ते शांततेन मतदान करतले आनी फ्री एंड फेअर इलेक्शन म्हणटा पळय ते सेरुला कम्युनिटीन जातलें ही आमकां आतां खात्री आसा।